guys, welcome back to my channel. So आयज आम्ही देवळान वचपाची. आयज सॅटर्डे आणि आम्ही एवरी सॅटर्डे आम्ही देवळान वयतात, मारुती देवळान. आणि श्रावण सो नाले मागी मागीर देवा दिवदाक केलो आणि आता हनुमान चालीसा रीड करून आयला. सो आता आम्ही वतली देवळान आणि ते तुका दाखयतले. इफ आनी खंय वयता जाल्यार तें दाखयतलें आनी हय दाखयता हांव. देवा दिवदाक केलें दाखयता. हे बघ कितू उलयता राव गायज. मागीर कुर्ता कसो दिसता तो सांगू की राव दाखयता. बॅक कॅमेरा जायना सो हांव अशें दाखयतलें. आम्ही आयज आम्ही आतां कितल्या भायर सरतली खबर ना. 6 6:30 जातली आय गेस. 7 सुद्दां जावपाक शकता कित्याक मागीर मम्मा काम करता. ती बीन ओदोळून हाडली, पांय पडली देवा. आनी हय निवळ केला आयज हांगा. ते आळी काडटा पळय ते माडा. आय डोंट नो वॉट इट इज बट मम्मी येत दिसता म्हाका आय गेस. आय डोंट नो. वेट गायज. सो माय कुर्ता विथ ब्लू पेंट. सो तुमकां कसो आउटफिट कसो दिसलो तो सांगा म्हाका इन कॉमेंट. आनी हेजे मुखार खंय वयतली तें दाखयतलें हांव तुमकां. म्हाका हांगा वायट एड्स येयला. म्हाका ह्या दिसांनी लायक बिंदी लावपाची चड ऑब्सेशन जाला. लायक बरी दिसता बिंदी न्ही. सो या बिंदी लायल्या आनी आतां म्हाका आवडटा बिंदी चड लावपाक. सो हांव तुमकां दाखयता हेजे मुखार खंय वतली ती. देवळान वतली और तेच्या पयलीं फुले घेतली. तशेंच लायक तुका दाखयतलें वाटेर. लायक चड उलोवपाक मेळपाना बिकॉज हांव मातशें लजता उलोवपा तितलें. सो राव हें बंद करता. तें ओके ऑटो तो ऑन जाता आपुणूच. हय दाखयतलें. हें पळय घुमट गायज. हांव वाजयता ओके. तितलें प्रोफेशनल ना बट वाजयता. म्हळ्यार चवथी बी आमची थंय बी वाजयता हांव. नॉट प्रोफेशनली बट या नॉट प्रोफेशनली म्हळ्यार वाजयता. म्हाज्यान जाता तितलें हांव वाजयता बट आसा आयकपाचें अशें आसता ओके. तितलें बीन वायट ना वाजोवपाचें. सो या मागीर खंय वतलें दाखयतलें. आजून कांय भायर सरपाना आनी खंय वचपा बीन आसल्यार हांव पयलीं रेडी जावन आसता ओके. हांव पयलीं रेडी जावन आसता आनी मागीर ती न्हेसतात. तरी मागीर म्हाजेर घालतात. हांवें मानसीन लेट केलो. आय डोंट नो वाय. तुमगेरूय तशें जाता जाल्यार सांगा. आनी अशें जाता की आतां खंय भायर बी सरपा आसता पळय, खंय जावं तें लायक फंक्शना बी खंय भायर फंक्शना खंय बी भायर सरपा आसता तेन्ना लायक मातशी तरी इल्लीशी झगडी जातात. इतलीशी तरी एटलिस्ट लायक अशें बोवाळ टायप ऑफ जाता. आतां न्ही बट तकलेन आयलें म्हाज्या म्हणपा. सो यस तें जाता. आनी कांय ना. मागीर तुमकां वाटेर खंय वयता तें दाखयतलें ओके गायज. आतां आमी चाव चाव घेतली आनी मागीर भायर सरतली. तें पळय हें खतखतें कोणा लायक तें कितली टेस्टी लागता खबर आहा खतखतें. कितें सांगू तुका हांव. बट तें तीख आसा चड. आनी चाव आल्या चाव मागीर फेवरेट. ओ बोवाळ मारता. हुमण बारीक कर म्हणल्यार बंद करूं ना म्हणटा. कितें हां गायज. म्हाका सांगला की हुमण बारीक कर म्हणून. आनी आतां सांगता मानसी तुवें हुमण बंद करूं ना काय म्हणल्यार तुवें म्हाका बारीक करपा लायला. सो हांव बारीक करून आयला.
मागीर हय सांगता म्हाजे कितें जालें बोंगलाटी घालता कितें आय डोंट नो आपल्यागे हातींतल्यान मोबायल पडल्यार म्हाजी घालता गायज आसता तें इन एवरी फॅमिली सो मातशें हें करपा पडटा हांव मुद्दम जावन म्हाजेर घेता हांवें अशें लायक बॅलन्स करपा बॅलन्स चड बोवाळ म्हाका आवडना म्हणल्यार लायक झगडीशीन घरान बेश्टी सो हांव म्हाजेर घेता आनी बंद करता पालयता सगळीं ती सगळी झगडी सो ह्या आतां हांव च्या घेता आनी मागीर भायर सरतलीं सो आतां हांव हें लायता वयचे पयलीं मॉइस्चरायझर आनी वॅझलीन आयलॅशीजां गायज यू नो दॅट आयलॅशीजांक न्ही इफ तुमकां वाडपा जाल्यार ऑब्वियसली तुमकां खबर आसतलें की वॅझलीन आनी कॅस्ट्रल ऑयल तें लायात आनी लायक अशें मस्कारा कोणें हें दवरलें हांगा सांगतालें की मस्कारा आनी आयलायनर चडूय बरें न्ही ओके आनी लायक हांव मस्कारा बीन तें लायता बट हांवें सोडलें आतां आमकां लावपाक पडटा आनी त्या म्हणल्यार सोडली मिन्स तितलें हांव लायना कित्याक तें मागीर आयलॅशीज झडटात म्हणल्यार लायक हेअरफॉल टायप ऑफ जाता आय डोंट नो हाव बिकॉज आय थिंक ऑफ दॅट कॅमिकल्स इन दॅट सो आतां हांव मॉइस्चरायझर नाल्यार स्कीन हें दिसता ड्राय वो न्ही ऑयल मामाअर्थ ऑयल फ्री रायस ऑयल फ्री फेस मॉइस्चरायझर विथ रायस वॉटर एंड नियासिनामाइड सो तो बरें येता आनी चडूय बीन हेवी दिसना हांवें आनी पळय खंय लायलें तें बरें दिसता अशें आनी ग्लो जाता स्कीन ग्लोई दिसता कितेंच लाव आनी न्ही राव आतां सद्या तें हें दिसतालें तो सोल स्कीन यू ऑल नो द दीस ऑफ हेजें सोल स्कीन कोरियन तो बीन बेस्ट तेजो टोनर आनी हें आसा तो तेजो वायट स्कीन आनी एक्चुली वर्क जाता तुगे स्कीन वायट जाता तुमकां तो ट्यूब दाखयता तुमी घेवपा शकता कितें तूं हें कशें येता सांग म्हाका अशें लायता हांव पळय बिफोर पयलां लायतालो पळय पळय दीस सायड एंड सी दीस सायड इतली बरें दिसता आनी मागीर ते आयलॅशीज तेकाच लागून यू नो ग्रो जाल्यात मिन्स वाडल्यात सो आतां हांव लायता आनी तुमकां आमी टायम कितलो जालो सांगू 6-7 जालीं 6-7 जालीं आनी ओद्दोळ वेट बेज अशें देवळां गेला कितें जातलें आय नो की हें दिसतलें बट कांय ना हांव क्लीप लावन वयतलें क्लीप हें लायतलें हांव कितलो उलयता कुर्ता इतलो लूज आहा म्हाका आनी मातशें हें आसा हांव जॅकेट घालता तेजेर हें पळय हें क्लीप हेजेर सूट जायना तें हांव वेट दुसऱ्या हातान दाखयता हें पळय हें लायतलें हांव इट डजंट सूट ऑन दीस बट आयल कितें म्हणटात हांव हें घालतलें म्हाका इंग्लीश तितली सारकी ना हें क्लीप लायतलें आनी वयतलें अशें बरें परत घालता आनी तुमकां दिसतलें हांव टायमपास करता म्हणून म्हाका बेजार येयलो केन्ना म्हाका वचपा तेन्ना म्हाका बेगीन वचपा जाय टायम काडटा आय डोंट नो गायज आमी आतां भायर सरतात
ही घालता आणि मेन थिंग इज चेर अप्लाय करता. चेर अबय व अत्तर इतलं बेस्ट दिसताय बीन बरोबर. वास इतलं बेस्ट येता तुमकां सांगू. ते आमगे हांगा CRC ग्राउंड आणि CRC ग्राउंड हा पळय, थंय येतात आमगे ते घेवन. ट्यूजडे काय एवरी आय डोंट नो बट येता. कोण येईल गायज. आय श्रावण सो मोदी म्हणटा कित्या श्रावण भायर सरपा. कोण गो काय श्रावण हय. सो ना श्रावण चलता न्ही. सो गर्दी म्हणल्यार लोक आसतले, जायते लोक आसतले. कोण येयल्या. टायम कितलो जाला किती सांगू. टाइम जालो किती. किती जाले. 2000 किती जाले. गायज यू नो म्हागे स्कॅम जालो. स्कॅम मीन्स इन द सेन्स यू नो 4000 गेले मागेले. कुर्ती घेतिल ते थ्रू इंस्टा वेबसायट. गायज तुम केन्ना म्हाका खबर आशिल्लें हांव जोती घालता म्हणून हय थ्रू इंस्टा वेबसायट्स हांवें ते घेतिल्ले. आनी आय डोंट नो ते तुमकां हांव सांगलां तूं म्हाका म्हणटली की हांव मातशें म्हणून. बट म्हाका खबर आसून सुद्दां हांवें ते पयशे ते अंबानील चोडूं जाल्ल्या भशेन वाटल्यात तांकां. लायक GST आय डोंट नो म्हाका त्यात उलोवपा नाका. बट या म्हागे गेले बेगीतला तुम कितें सांगू. इतले हय बरें हय स्वता भायर सरताय पळय. काय तुमकां वाटेर दाखयता. इफ वाटेर हांव थोड्यांक दाखयतलें कित्याक थंय तेवटे चड लोक आसता. आनी अशे बेश्टे क्लिप्स दाखयतले देवळाच्यो. आनी या ह्या टायमार चड लोक आसता. ह्या टायमार चड येतात लोक एक्चुली. लायट पेटोवपा जाय न्ही. ओके अत्तर घेतला. अरे हय तो मातसो थंय देंवतना गे टक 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 करतले आमी भायर सरतले. गायज पळय सी द वेदर. पावस येवपा. रेनकोट हेका लागून सोदताले. थोडी बाय हय थोडी आमगे टोडी म्हणल्यार आमचो सुणो. ओके पळय टोडी पळय हांगा पळय टन ती पळयता म्हाका. हे पळय येतें माजर. ये तेज्या पयलीं आनी एक व्लॉग येतलो तितून तुमकां कळटलें तेणें म्हाका कितें केलें तें. तेणें न्ही आनी कोणें. राव गायज येता मम्मा भायर सरली. गायज आमी आतां शनी देवळान पावपा आयलीं. ओके हांवें दाखोवना न्ही हांवें तेन्ना व्लॉगींग करनाशिल्लें. शनी देवूळ तुमकां दाखयता हांव थंयच्यान पावतकीर. आयज गर्दी आसतली थंय श्रावणा लागून बट आतां हांव दाखयतलें. तू काडटा.
ते बरें येता क्लाउड्स. सायडी किती झाले ते म्हणते. कितलो पावस हांग पळय. म्हाका मदीं रिकॉर्ड बी कांय करपा मेळूना. राव ए आगो हांगा येयलो गेलो. गेलो गो भायर. गाईज म्हाका न्ही मदीं रिकॉर्ड बी कांय करपा मेळूना. आं कॉली रडटा पळय कसले. आख्खें भिजलें. नाल्यार थंय दोळ तुमकां म्हणलें पळय कितें अत्तर मेळटा म्हणून आमगे सियाजी ग्रावंडा कडेन. थंय हांव तुमकां दाखोवपा आशिल्लें काय बरो वास येता. आतां थंयच्यान प्लेसींतल्यान गेलें न्ही इतलो बरो वास येता की तुका तो घेवंक दिसता. थोडी हांगा यो. ओय आमचो सोणो. सो आतां हांव व्लॉग एंड करता आनी रेनकोट बी काडटा आनी मागीर आतां भितर वयता. थोडं भिजलेलं सांगता काडून ते करता. रेनकोट काडूं जाय न्ही. राव येता. गाईस तुमकां तें आगो हांवें इतले वेळा उलयला. हांवें रेकॉर्ड बटन मारूंकूच ना. खंय गो फोन येता. गाईस हांवें इतली वेळ कितें कितें उलयलां म्हाका याद ना कितें उलयलें तें. ओके हांव परत सांगता की आमी जे शनी देवळान गेल्लीं फर्स्ट थंय लायक बरें केलां. कोण शनी देवळान गेले आसा तांकां खबर आसतलें. आनी लायक बरें अशें करून बसपा प्लेस बीन आसा. ओके आतां केल्या प्लेस पयलीं नाशिल्ली थंय लायक शेत आशिल्लें अशें सकयल म्हणल्यार उदक बीन अशें वयतालें. बट आतां बरें केलां बसपा मेळटा आनी व्यू बीन बेस्ट. मून बीन बरो दिसता तें शनी देवूळ लायक रिलेट जाता. सो हांवें तें दाखयलां आनी थंयय बरें दिसलें. आनी मागीर तशें फाटल्यान आमी थंय गेलीं मारुती देवळान. मागीर येतना म्हाका कांय रिकॉर्ड करपाक मेळूना. अर्दें केलां हांवें बट अशें कांय उलोवपा मेळूना कित्याक मागीर पावस येयलो. मागीर पावस येतकीर मागीर कितें म्हणटा रेनकोट घातलो आमी मोबायल भितर आसलें न्ही. मागीर आतां डायरेक्ट पावतकीर आतां हांव उलयतां. सो या थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग दीस व्लॉग. तुमकां आवडलें लायक शेअर सबस्क्रायब. बाय गाईस.